Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margaon, Vasco, and Porvorim. GST registration ना आनी चारा परस चड टॅक्सी आसात तांकां जीएसटीच्यो नोटिसी येतात. इन्कम टॅक्स खातें खंय हे टॅक्सी धनी टॅक्स फारीक करतात वा ना आनी कितलो करता ताचे डेटा एकठांय करतात. ह्या मोहिमेंत वट्ट 14 टॅक्सी आशिल्लोय एकलो टॅक्सीचो धनी सांपडला. ज्या टॅक्सीवाल्यांची येणावळ वर्सुकी 20 लाखां वयर वता तांणी जीएसटी खातीर रजिस्ट्रेशन करपाक जाय. बारीक गणीत पळयल्यार पांच टॅक्सी म्हळ्यार सुमार 20 लाख येणावळ जावपाचो अदमास. कितलेशेच टॅक्सीवाले टॅक्स फारीक करिनात ही गजाल येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन विधानसभा अधिवेशना वेळार सभाघरा मुखार मांडिल्ली. तेणी जे जीएसटी कलेक्शन जाल्ले आसा, 6 crore 96 lakh 70,416 Goa मायल्सान फारीक केला. टीडीएस तेंचे डिडक्शन जाता आनी 1.5 करोड ते फारीक करता. आतां हे दोनी तरी एड केले जाल्यार 8.5 crore they are paying revenue to the government. 18,000 taxis जे ते आहा म्हणटा, that means, I was just calculating, government is losing every year around 100 crores, 90 to 100 crores. आनी गेल्या 5 वर्सांचो revenue we have lost more than 500 crores. Bureau report, Prudent.